नमस्कार. आयच्या समाजात वावरतना आमी ह्या समाजाचे एक जबाबदार घटक आसा हाची जाणविकाय प्रत्येकाक आसप खूब गरजेचें. आमी केल्ली ल्हानशी चूक मुखार वचून ताचें भयंकर स्वरूप कितले भयंकर जावं येता हाची प्रचिती ह्या कितें आमकां प्रत्येकाक आयल्या आसतलीच. हय, हांव उलयतां कोरोना अर्थातच कोविड-19 ह्या पॅन्डेमीक विशीं. ह्या संसर्गान आयज पुराय संवसारभर खवदळ घाला आनी प्रत्येक जाण ह्या संसर्गा पासून सादूर रावपाचे आमी प्रत्येक जाण यत्न करतात. एक गजाल आमकां सदांच बरी आसता. जेन्ना आमी जागतीक मळाचो विचार करता तेन्ना भारताचो जेन्ना विचार करता तेन्ना भारतांत सर्वायवल रेट जी आसा ती 61% वयर आसा, जी हेर प्रगत देशा परस खूब चड आसा. आमच्या भारताचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या मार्गदर्शना खाला केंद्र सरकार नेटान पावलां मारत आसा. आनी हांगासर आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तितक्याच तळमळीन तितक्याच नेटान हांगासर कार्य करता. हेतू एकूच की हो संसर्ग हांगाच्यान पयस वचप. खऱ्यांनीच जेन्ना आमी ह्या समाजान वावुरता तेन्ना प्रत्येकाची एक जापसालदारकी आसता की सरकार जे निर्णय घेता त्या निर्णयाची अंमलबजावणी आमी प्रत्येकान करपाक जाय. सरकाराचो सांगात दिवपाक जाय. सरकार जी मार्गदर्शक तत्वां आमकां घालून दिता त्या मार्गदर्शक तत्वानुसार आमी मुखार वचपाक जाय. अश्यो जायत्यो गजाली प्रत्येकाच्या मनान आसतल्योच आनी ह्यो सगळ्यो गजाली, ह्यो सगळ्यो प्रतिक्रिया आनी ह्यो सगळ्यो गजाली सुटाव्यो करपा पासत आमच्या मदीं आयज खास आमी आपयल्या आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर. आयचे कार्यावळीक तुमकां मायमोगाचो येवकार. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं सर एकूच ल्हानसो प्रश्न, हे आनीक कितले दीस? आमी जेन्ना कोरोना व्हायरसाच्या विशयी उलयता तेन्ना कोरोना हो नवीन व्हायरस आसा. फक्त भारत देशांत न्ही तर जगाच्या फाटीचेरूय आमी हाजेर रिसर्च सुरू आसा. बरोबर. आनी हाज्या पासून क्रिएट जाल्ले दुयेंस कोविड-19 हाज्या बद्दल नवीन वॅक्सिनेशन येवपा खातीर आजुनूय रिसर्च सुरू आसा. भारत देशाचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी हाजेर आमच्या हांगासले सगळे सायंटिस्ट तांकां खूब मोठ्या नेटान प्रयत्न आसा आनी ते म्हणटा तशें की तांचो प्रयत्न चल्ला 15 ऑगस्ट पर्यंत खंय तरी हे व्हायरसाचो सुगाव लागतलो असो एक प्रयत्न सुरू आसा. पण म्हाका दिसता सद्याची स्थिती पळयत जाल्यार म्हाका दिसता फुडले 6 म्हयने तरी म्हाका दिसता अशाच पद्दतीत आमकां कोरोना व्हायरसा पासून वाचपा खातीर मास्क वापरप, सोशल डिस्टन्सींग पाळप, सॅनिटायझर ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या बरोबर आसप हें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी आमकां त्याच स्थितींतल्यान आनिकूय एक 6 म्हयनेभर तरी अशाच पद्दतीत फुडें वयचें पडटलें. अच्छा. दोतोर, तुमी म्हटलें की आमकां आनी मुखार 6 म्हयने वचपाक जाय. पूण सद्याच्या स्थितींत आमी सद्या गोंयचो विचार करत जाल्यार गोंयांत सद्या पॉझिटीव केसीस वाडत आसा आनी तितल्योच आमकां म्हणजे रिकवरी जायत आसा. ही एक बरी गजाल. पूण सद्याचे तुलनेन गोंयांत आशिल्लें इन्फ्रास्ट्रक्चर, गोंयांत आशिल्ली मॅन पावर, इतर साधन सुविधा हाच्या संदर्भात थोडेशें आमकां सांगात. आमी जर पळयत जाल्यार आमचो रिकवरी रेट मोर दॅन 50% आसा. म्हणजे दिसाक जरी 100 पेशंट्स वाडले जाल्यार आमचे 50 पेक्षा चड पेशंट हे तातूंतल्यान रिकवरी जाता. आमी डे बाय डे आमकां कंटेनमेंट झोन, मायक्रो कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर करचे पडटा आनी डे बाय डे पेशंटाची संख्या वाडटा. बट हाजो सगळ्याचो जरी विचार केलो आसत जाल्यार आमी एस्टाब्लीश केल्ले कोवीड हॉस्पिटल, ताका लागून आसलेले आमची लॅब सेंटर म्हणजे कोवीड टेस्टिंग लॅब सेंटर्स, कोवीड केअर सेंटर्स. आतांच्या घडीक आमच्या कडेन कोवीड हॉस्पिटलान 250 बेड्स अवेलेबल आसा. म्हणजे कितल्याय पद्दतीन जर सिम्प्टोमॅटीक पेशंट्स जाले जाल्यार आमी कोवीड हॉस्पिटलान तांकां एडमीट करपाक शकता. कोवीड केअर सेंटरची फेसिलिटीज आमी कालूच आमची 1,500 पावल्ली आसा. आनी कदाचित हाजे जर पेशंट्स वाडले जाल्यार ते आनीक बॅकअप एक 1000 बेड ह्यो आमी ताजो बॅकअप दवरला. म्हणजे 2,500 पर्यंत जरी पेशंट जाले जाल्यार ताजो डायरेक्ट बॅकअप सुरू आसा. हाज्या व्यतिरिक्त आमी म्हणणें की हाजी जर आमी काळजी घेतले आसत जाल्यार प्रत्येक मनशाचेर डिपेंड आसा. त्या खातीर आमकां कंटेनमेंट झोन वाडोवंक जायना. ओके, लोकांनीच काळजी घेवची पडटली जाल्यारूच हाजेर कंट्रोल उरपाक शकता. बरोबर. दोतोर, तुमी जेन्ना कोवीड हॉस्पिटलाचो उल्लेख करतात, गोंयांत जायत्यो सुविधा आसात, पूण सरकाराचो असो आनी विचार आसा की कोवीड हॉस्पिटलाची संख्या आनीक वाडोवची मुखार? आमकां जर गरज लागली जाल्यारूच कोवीड हॉस्पिटल हे आनी एक एडिशनल नॉर्थ गोवान नाजाल्यार अदरवायज दुसरे कडेन खंय तरी सुरू करचें पडटलें. बट तेजो बॅकअप जो आसा, तेजो प्लॅन बी
हो आमचे कडेन रेडी आसा. आत्तां फक्त आमी डिक्लेअर करूंक ना, कारण आत्ताच्या घडीक आमचे कडेन सिम्प्टोमॅटीक पेशंट्स आसा तांकां कोवीड हॉस्पिटलाची आत्तां जे मडगांव आमचे ESI हॉस्पिटल आसा ते सफिशियंट आसा, कारण त्या पद्दतीन जर सिम्प्टोमॅटीक लागले जाल्यारूच आमकां कोवीड हॉस्पिटलांत शिफ्ट करचो पडटा. अच्छा दोतोर, तुम्ही म्हटले की हो जो सत्सर्ग आसा तो आनी कितलेशेच म्हयने मुखार वतलो. ह्या खिणाक जे आमचे पळोवपी आसा तांच्यांनी अशी मनाची तयारी करपाक जाय की तांची लायफस्टायल तांच्यांनी चेंज करपाक जाय, आनी हय जाल्यार कशी चेंज करपाक जाय? हय, आमकां लायफस्टायल ही बदलचीच पडटली. म्हणजे आमी घरांतल्यान भायर सरता आसतना आमी मास्क घातला काय ना हें आमकां कन्फर्म करचें पडटा. बरोबर. आज डेली हांव सुद्दां सकाळी भायर सरता आसतना कन्फर्म म्हणजे म्हाजो मास्क घालूनच भायर सरता. सॅनिटायझरची बॉटल्स गाडयेन ही कंपल्सरी आसताच, आनी विशेश करून सोशल डिस्टन्सिंग जेचें पालन विशेष करून करतना दिसना. आमचो गोंयकार आयजूय खंयसर बाजारांत गेलो, नुस्तें दिसलें आनी कितें घेतलें जाल्यार एकामेकाक तेंकोन उबें रावता. म्हाका दिसता आमी खंयसरूच माननीय पंतप्रधान परत परत सांगता की 2 गज की दुरी, म्हणजेच आमकां जवळपास 2 मिटराच्या डिस्टन्साचेर कमीत कमी तरी उबें रावपाक जाय. त्या खातीर एकामेकाक तेंकोन न उबें रावप, एकामेकाक हँडशेक न करप, ह्यो गजाली आमकां सांबाळच्यो पडटल्यो. हे जर आमी प्रिकॉशन्स घेतले जाल्यार ह्या व्हायरस आमच्या पासून पयस रावपाक शकता. बरोबर. दोतोर, मदींच तुमी एक डिसिजन घेतलें की जो मास्क घालना ताचेर खर ताचेर कशें तरी ताचेर शासन करपाक जाय असो तुमी मदींच एक निर्णय घेतिल्लो. आयजू आमी पळयता जेन्ना बाजारांत लोक वता, कांय जाण हांव नको कित्याक लागून पूण मास्क यूज करिना, डिस्टन्सिंग मेंटेन करिना, हाचेर कडक पावलां कित्याक सरकार घेना? कशें आसा, सरकार जर कडक पावलां उचलपाक लागले जाल्यार म्हणटले की कडक पावलां उचलपाक लागले. बरोबर. उचलली. आमी आयजूय बी म्हणजे लॉ एनफोर्समेंट करपा खातीर जवळपास 50,000 पेक्षा चड लोकांक मास्क वापरना म्हणून फायन दिल्या, आनी 100 रुपीज आमी फायन घेता. ओके, सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळना म्हणून पुलीस खंय तरी येवन आमचो लाठीचार्जूय करता, तापयताय, थोडो वेळ तांकां पुलिसांनी व्हरता. पण शेवटी आमच्या गोंयकारांक कळपाक जाय किंवा सोशल डिस्टन्सिंग आसत, मास्क वापरप ओके हें कंपल्सरी आसा आतांच्या घडीक. आनी ना जाल्यार आमी हो व्हायरस आमी म्हणटा की दुसऱ्यांक दिवं शकता न्ही, तो व्हायरस तुमी घरा घेवन वचूं शकता. तुमच्या आजूबाजूक आशिल्लो कोण तरी कोरोनाचो जर पेशंट आसत, आमी मास्क वापरता तो दुसऱ्या खातीर न्ही तर आपल्या खातीर आनी आपल्या फॅमिली खातीर, हें आपल्या पयलीं लक्षांत आसपाक जाय. आनी म्हणून लॉ एनफोर्समेंट करपाक सरकाराक भाग पाडचें न्ही तर तांच्यांनी स्वताहून ताची काळजी घेवची अशें म्हाका दिसता. अच्छा, जेन्ना आमी शिक्षणाचो विचार करता, शिक्षण संदर्भात जेन्ना आमी गजाली करतात तेन्ना परीक्षा जे वेळार येतात तेन्ना जायते विद्यार्थी जावं, पालक जावं आनी हेर ताका विरोध करता. तुमकां दिसता दोतोर की हो जो काळ आसा, सद्या सत्सर्गाचो काळ आसा, ह्या काळांत परीक्षा घेवप योग्य जातलें अशें? शेवटी आमी सगळ्यो परीक्षा जश्यो म्हणटा फक्त बोर्ड एग्जाम्स आनी फायनल एग्जाम जर सोडल्यो जाल्यार ज्यो एग्जाम्स आमकां पोस्टपोन करपाक मेळटा तितक्यो एग्जाम्स आमी पोस्टपोन केल्यो. बरोबर. 10th स्टँडर्डाच्या एग्जामीचेर तर लोक म्हाका दिसता कोर्टानूय गेले. म्हाका कळना हे कित्याक करता म्हणून. बरोबर. म्हणजे खरें म्हणजे अशा कोविडाच्या परिस्थितीत आनी पॅन्डेमिकच्या स्थितीत कोणीच राजकारण करचें न्ही. बोर्डाच्यो एग्जाम्स ह्यो भुरग्यांचे फ्युचर ठरोवपी एग्जाम आसता आनी सारसार म्हणजे बोर्ड आसतलो, डिपार्टमेंट आसतले आनी शैक्षणीक तज्ञ हांच्या कडेन डिसायड करूनच, इट इज नॉट अ पॉलिटिकल डिसिजन, इट इज अ एड्युकेशनाच्या बाबतींत घेतलेलो डिसिजन हो तांकां थारून डिसिजन निर्णय घेतलेलो आसा. ताकाच खातीर 10वीची एग्जाम आसतली, 12वीची एग्जाम आसतली, पॉलिटेक्निकाची फायनल एग्जाम्स आसतली किंवा 3rd इयर युनिवर्सिटी लेवलाची लास्ट इयरची एग्जाम्स आसतली, ह्यो डिसायड तेंचे फ्युचर डिसायड करता. त्यानुसार तांकां तेंची एग्जाम घेवप हें गरजेचें आसा. म्हणून शेवटी गव्हर्मेंटान आसतलें किंवा युनिवर्सिटीन आसतलें हाच्या बाबतींत निर्णय घेतलेलो आसा. काही जाणांक फक्त एग्जामी दिवपाच्योच ना म्हणून कोणाक तरी धरून खंय तरी त्यो परीक्षा नाका हें म्हणपाक लागलेलें आसता. अच्छा दोतोर, जेन्ना आमी सामाजीक दृश्ट्या विचार करता तेन्ना सद्या सगळे कडेन बसीस सुरू जाल्ल्यो आसा. अशें दिश्टी पडटा की कांय जाण थोड्या बशींनी सोशल डिस्टन्सिंग पाळना, प्रवासी चड मोठ्या प्रमाणांत घेतले वता. हाचेर सरकाराची नदर आसा हें आमी जाणा, पूण खंय तरी आळाबंद घालपाक जाय अशें तुमकां दिसना? हय, सुरवातीच्या स्टेजीर जेन्ना सगळ्यो बसी सुरू जाल्यो ना तेन्ना खंय तरी गर्दी करून एकेच बसीन वचप ओके हो प्रकार खूब मोठ्या प्रमाणात जातालो आनी एकदां मास्क वापरतानाय बी लोक दिसून येताले. ताज्या उपरांत मोठ्या प्रमाणात कदंबा आनी प्रायवेट बसींनी ह्या बाबतींत आमकां सपोर्ट केलो आनी आतां हो प्रकार खुबसो कमी जाला. बट म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, जेका आमी म्हणटा की गर्दी करून एखाद्या खंयच्या बसींत वयचें न्ही, जरी आमी म्हणटा आमकां बेगीन पावपाक जाय, कामार पावपाक जाय, पण ताज्याय पेक्षा म्हत्वाचें आसा
की आमकां कोरोना व्हायरसा पासून पयस रावपाक जाय हे लोकांनी याद दवरप गरजेचें आसा. लोकांनी सादूर जावपाक जाय. जेन्ना तुमी बसीन चडटा तेन्ना तुमचें आरोग्य कितलें म्हत्वाचें आसा हें तुमी प्रत्येकान पळोवपाक जाय. बरोबर दोतोर? त्याच बरोबर कशें आसा, आमकां खबर ना की कोरोना व्हायरस हो कोणा मनशा पासून आपल्या कडेन येतलो किंवा बरेचशे फावटी आज सगळे जाण असिम्प्टोमॅटीक आसता. कोणाकूच कोरोना व्हायरस जाला हो फुडल्या मनशाक कळना. तो कितें खाकिना, जोर येना म्हणून तर म्हणजे असिम्प्टोमॅटीक पेशंट्स हे म्हणजे व्हायरस ट्रान्समीट करता, आपल्या पासून दुसऱ्या कडेन पर्यंत व्हायरस पावयता. दोतोर खूब फावटी असो आरोप केलो वता की सरकारान बॉर्डर्स सगळ्यो ओपन केल्यो. थोड्योश्यो एसेन्शियल वस्तू, एसेन्शियल कमोडिटीज हाडपाक सरकारान तेन्ना बॉर्डर्स ओपन केल्ल्यो इतपर्यंत योग्य आसा अशें खूब जाणांचें म्हणणें आसा. पूण ह्यो बॉर्डर्स ओपन केल्ल्या कारणान भायले जायते लोक गोंयांत सर्रासपणां येता आनी हे दुयेंत अदीक फोफावला असो एक लोकांचें म्हणणें आसा. त्या संदर्भात तुमचें मत? एक गजाल आमी लक्षांत घेवपाक जाय. पयल्यान पयलीं आमी जेन्ना बॉर्डर सील केल्ल्यो तेन्ना आमी एसेन्शियल गुड्स घेताले, तेन्नाय बी तेजेर येवपी ड्रायव्हर आमकां पॉझिटिव्ह मेळ्ळे. म्हणजे एक गाडी गुजरातच्यान आशिल्ली, एक मुंबयच्यान आशिल्ली, त्या ड्रायव्हरांक आमी ट्रीट केले. ताका लागून बाकीच्या कंटेनमेंट झोन आमी फर्स्ट कंटेनमेंट झोन मांगूर हिल जो डिक्लेअर केलो थंयसरूय आमकां खबर आसा जेन्ना आमी हिस्ट्री काडपाक गेले तेन्ना खंय तरी त्या ड्रायव्हरा कडल्यानूच पयलो तेज्या फॅमिलीत तो कोरोना व्हायरस पावल्लो. आनी त्या मांगूर हिलच्या कंटेनमेंट झोना उपरांत डे बाय डे करता करता सबंद मांगूर इन्फेक्टेड जालें, वास्को जालें आनी मांगूर लिंक केसीस आमकां हेल्थ स्टाफ आसतलो किंवा पुलीस स्टाफ आसतलो सगळी कडेन मेळपाक लागल्यो. म्हणून आमी अशें म्हणूंक शकना की राज्याच्यो बॉर्डर जर सील केल्यो जाल्यार खंय तरी हो कंट्रोल जातलो. ना, राज्यांत येवपी तशें पळोवंक वचत जाल्यार 80% लोक हे गोंयकार असले. मागीर जावं ते सी फेरर, जावं ते स्टँडर्ड इंडियन जे गोंया भायर आशिल्ले, म्हणजे बाकीच्या स्टेटीत आशिल्ले, बाकीच्या फॉरेन कंट्रीन आशिल्ले, हे सगळे गोंयकार भाव जांकां परत गोंयांत येवपाक जाय आसले. ताच्या खातीर आमकां गोंयच्यो बाउंड्रीज म्हणजे बाय रोड आसतले, बाय रेल आसतले किंवा बाय प्लेन आसतले किंवा बाय शीप म्हणजे बाय पोर्ट आसतले, ह्या सगळ्या लोकांक आमकां गोंयांत परत एकदां आमकां घेवप गरजेचें आशिल्लें. जशें हांगासले लोक आपल्या राज्यांत गेले, ह्या राज्यांतल्या आमी गोंयकारांक आमच्याच भावांक परत एकदां गोंयांत घेवप हें साहजीक आशिल्लें. अच्छा दोतोर, फाटल्या एक 15 दिसान एक तुमचें वाक्य खूब प्रचलीत जाल्लें, सोशल मिडियाचेर जाल्यार धूम घातलेली, तुमी भिवपाची गरज ना. अशें जालें की सोशल मिडियाचेर सगळे फामाद जाल्ले, तशेंच विरोधकांनी थोडोसो बोवाळ घालो. तुमकां नेमकें त्या वाक्याच्या माध्यमांतल्यान कितें म्हणपाचें आशिल्लें हें आमच्या आयकुप्यांक कळुनी, पळोवप्यांक कळुनी? बरोबर आसा. हांवें म्हटलें की तुमी भिवपाची गरज ना. कोरोना व्हायरसा पासून जर आमी भियोन रावले आनी घरान जर रावले आसत जाल्यार सगळ्यो इकॉनॉमिकल एक्टिविटी आनी सगळ्योच एक्टिविटी बंद आसतात. त्या खातीर आमी भियोन वचूंक जायना, आमकां सामोरे वचपाक जाय, आमकां फुडें वचपाक जाय. आनी त्या खातीर आमी म्हणटा की मास्क वापर, सॅनिटायझर, सोशल डिस्टन्सिंग ह्यो सगळ्यो गजाली, कारण शेवटी इकॉनॉमिकल एक्टिविटी जर चालू जायना आसत जाल्यार ही आर्थीक गती जी आसा ही फुडें वचूंक शकना. म्हणून तर म्हाका दिसता आमी न भियेता हेका सामोरे वचप गरजेचें आसा. आमची इम्युनिटी त्याच्या बद्दल वाडप, रोग प्रतिकारक शक्ती जी आसा ही वाडोवपाक जाय. आनी ताका लागूनच आमी जशें म्हणटा की प्राणायाम आसतले, योगा आसतले, इम्युनिटी बुस्टर डोस आसतले जे आयुष डिपार्टमेंटाच्या वतीन दिला, आमी राज्यांत तेय बी डिस्ट्रिब्यूट करपाक सुरू केला. आनी ज्याची इम्युनिटी बरी आसा ताका खरोखरूच जरी व्हायरस जालो जाल्यारय फक्त 7 दिसाच्या भितर खंय तरी तो रिकवर जाता आनी परत घरा वता. म्हणजे बऱ्याचशा जाणांक पॉझिटिव्ह पेशंट मेळ्ळा बट ताका कसलेच सिम्पटम्स दिसूंक ना, ना ताका जोर ना खोकली, फक्त कशें आसा तो संपर्कांत आयला म्हणून ताणें टेस्ट केला. बट तो म्हणटा आपूण पॉझिटिव्ह आयला खरो बट आपल्याक चुकून सुद्दां जोर येवंक ना, तकली दुखूंक ना, कांय कसलीच लक्षणां दिसूंक ना. म्हणून तर म्हणजे आमी सामके भियोन वचोंक जायना आनी भियोन घरान रावनूय जावचें ना. म्हणून म्हाजे कडल्यान तो तुमी भियोन वचूं नाका हो स्टेटमेंट जो आसा हो प्रत्येक म्हाज्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान वयतालो. बरोबर. एक्चुली तातूंत खूब पॉझिटिव्ह एनर्जी आशिल्ली. दोतोर, आमी हालींच्या तेंपार वर्तमानपत्र जावं TV जावं सगळ्या माध्यमांतल्यान आमी हालीं आयकता की कंटेनमेंट झोन, बफर झोन. नेमके हे कंटेनमेंट झोन, बफर झोन जाहीर करपा फाटल्यान सरकाराचो कितें उद्देश आनी कितें प्रक्रिया आसता, म्हणजे कशें कित्याक लागून ते जाहीर करता? आमकां जेन्ना एखाद्या वाड्याचेर किंवा एखाद्या पंचायत किंवा म्युन्सिपालिटीच्या वार्डात एक घरात किंवा 2 घरांनी
आमकां पॉझिटिव्ह पेशंट मेळपाक लागले 2-3 घरांनी. आमचो भंय आसता, कारण ज्या जाग्यार पर्टिक्युलरली जर दाट घरां आसत, बरोबर. एकत्र रित्या घातात, अजूनही संवय आहा एकामेकाच्या घरात वचपाची कितें ना कित्याच्या कारणाच्या निमित्तान. त्या खातीर त्या परिसरांतल्या घरांनूय बी म्हणजे कोरोना व्हायरसाचो फैलाव जाला आसतलो हे लक्षात घेवन एदर आमी मायक्रो कंटेनमेंट झोन किंवा कंटेनमेंट झोन ती घरां स्पेसिफीक करता आनी त्या सायडीतले रोड सगळे ब्लॉक करता. आमचो स्पेशली मामलेदार, BDO, PI आनी आमचो हेल्थ ऑफिसर हे वचून इन्स्पेक्ट करता आनी खंयच्या वाटेंतले रोड्स हे सील करपाचे ठरयता आनी कलेक्टरा कडेन धाडटा आनी कलेक्टर तो कंटेनमेंट झोन म्हणून डिक्लेअर करता. ताज्या उपरांत द लास्ट केस आयल्या उपरांत म्हणजे थंयसरली लास्ट पॉझिटिव्ह केस केन्ना येतात ताज्या उपरांतचे 14 दीस खरें तो कंटेनमेंट झोन मेंटेन करता. कारण ताजो अर्थ की हे हांगासर येवपी पॉझिटिव्ह केसीस बंद जाल्यो हाजो हो अर्थ आसा. ओके. आनी बफर झोन दोतोर? ताज्या सायडीक परिसरांत असलेली काही घरां म्हणजे आमी कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर केला आसत जाल्यार ताज्या 2 मिटरांत येवपी बफर झोन एकदां आमी टेस्टिंग कंप्लीट केलें काय बफर झोन काडटा आनी कंटेनमेंट झोन मेंटेन करता. अच्छा. बेसिकली हे दोनूय जे झोन म्हणटा आमी बफर झोन आनी कंटेनमेंट झोन हे सरकाराच्या फायद्याचे नासता तर थंय रावपी लोकांच्या फायद्याचे आसता. हे लोकांनी जाण घेवपाक जाय. कोविडा खातीर सगळें जें करता तें आमी लोकांच्याच फायद्या खातीर करता. मुळात लोकांक खंय तरी कोरोना व्हायरसाचो प्रसार जावचो न्ही, म्हणजे कोरोना व्हायरस लोकां पर्यंत पावचो न्ही म्हणून मागीर तो कंटेनमेंट झोन आसतलो, बफर झोन आसतलो, क्वॉरंटायन आसतलें, टेस्टिंग आसतलें जे स्ट्रिक्टली आनी हेका लागून लोकांक त्रासूय जाता. म्हाका मान्य आसा, म्हाका पडटा की बऱ्याच जाणांक खंय तरी लायनीन रावन थ्रोट स्वॅब काडचो पडटा, ताका स्वता घरान रावचो पडटा. आतां कंटेनमेंट झोनाचे बऱ्याच जाणांचे फोन येता आमी 10 दीस जाले घरान आतां तरी सोड न्ही. हेंय बी आसा, बट आमी थोडेशे त्रास हे सहन करचे पडटले कारण शेवटी आमी हे सगळें करता आपल्या खातीर, आपल्या फॅमिली खातीर आनी आपल्या लोकां खातीर. रायट दोतोर. दोतोर ह्या 2 दिसाच्यो पेपर समजा पळयत जाल्यार प्लाझ्मा थेरपी हो एक नवीन कॉन्सेप्ट. एक्चुली तो मुंबय वगैरे बाकीच्या शारांनी आसतलो, पूण प्लाझ्मा थेरपी म्हणल्यार नेमकें कितें? हितूर कोरोना व्हायरसाचो स्पेसिफीक ट्रिटमेंट म्हणजे आमचे डॉक्टर एडविन गोम्स इंचार्ज आशिल्ले, ताज्या उपरांत डॉक्टर सुनंदा आमोणकर म्हणजे जी रुटीन मेडिसिनल ट्रिटमेंट जी दिता कोरोना व्हायरसा खातीर ताका जाल्लें इन्फेक्शन म्हणजे निमोनिया डेव्हलप जाता आनी निमोनिया डेव्हलप जाल्या उपरांत ताका कदाचित ऑक्सिजन लागता, पयलीं ऑक्सिजन दिवचो पडटा, ताज्या उपरांत व्हेंटिलेटराचेर दवरचो पडटा. आतां ही नवीन ट्रिटमेंट काल आमची एम्सच्या डॉक्टराच्या बरोबर आमच्या डॉक्टरांची व्हिडिओ कॉन्फरन्सूय जाली आनी एडवान्स ट्रिटमेंट एम्सात कितें दिली वता की ताज्या खातीर लागपी न्यू मेडिसिन्स हें आमी काल मागयलां की आयज सांजे पर्यंत रेमिडियस मेडिसिन्स आमचे कडेन आज पर्यंत काही वायल्स आयज पावतल्यो आनी आमकां जाका एमर्जन्सी लागता त्यो पेशंटा खातीर ते आमी वापरूय करतले. ताज्या खातीर कोणी चिंता करपाची गरज ना. कोण सांगता की मेडिसीन ना जाल्यार आपूण दिता. सरकारा कडेन वखदां हाडपाक आनी पयशे ट्रीट करपा खातीर सफिशियंट फंड्स आसा आनी सगळ्या बाबतींत सरकार सगळ्या गोश्टीची काळजी घेता. आतां उरलो प्लाझ्मा थेरपी. दीस इज अ न्यू ट्रिटमेंट. ब्लड काडले म्हणजे जो पेशंट रिकवर जाता आफ्टर 15 डेज 2 विकाच्या उपरांत त्या पेशंटाक आफयता ताजे ब्लड काडून ताजो प्लाझ्मा सेपरेट केलो वता आनी प्लाझ्मा सेपरेट करून तो जो व्हेंटिलेटराचेर पेशंट आसा म्हणजे जो सिरियस पेशंट आसा ताका प्लाझ्मा जो आसा हो ताका पुश करता. म्हणजे प्लाझ्मा ताका थ्रू वेन हो प्लाझ्मा दिलो वता. म्हणजे अफेरोसिस जे मशीन आसा वीच इज द प्लाझ्मा सेपरेटर्स. ते मशीन डायरेक्टली ब्लड काडटा आसतना फक्त प्लाझ्मा सेपरेट काडून घेता. दॅट इज अ न्यू टेक्निक्स. आतां हाज्या खातीरय बी आमकां मशीन आमी मागयलां. आमचे 2 ते 3 दिसां भितर मशिनूय पावता आनी ताका एक्सपर्ट जो टेक्निशियन आनी आमकां जो MD पॅथोलॅब जो डॉक्टर्स जाय ताच्या खातीर तोय बी आमी म्हणजे एक टेक्निशियन इज कमींग फ्रॉम पुना आनी डॉक्टर इज स्पेशली कमींग फ्रॉम द दिल्ली. म्हणजे आमी ताका ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर अपॉयंटमेंटूय दिता. स्पेशली ही ट्रिटमेंट गोंयांतल्या पेशंटांक मेळची हांवें आनी हेल्थ मिनिस्टर हे दोगांयनी डिसायड केलां आनी पयर आमच्या मिटिंगेंत हें डिसायडूय जालें आनी विदीन 8 डेज फुडल्या विका भितर प्लाझ्मा थेरपी ट्रिटमेंट आतां पर्यंत फक्त मुंबय आसतली, दिल्ली एम्स आनी केरळ गव्हर्मेंट यांच्यांनी सुरू केला. ती ट्रिटमेंट आमी गोंयांनी सुरू करपाची आसा. ओके दोतोर, तुमी उल्लेख केलो जे क्युअर्ड पेशंट जाल्ले आसतात तांचे प्लाझ्मा घेवप तेन्ना तांची मान्यता घेवची पडटली. सो तांची पेशंट समजा ते प्लाझ्मा दिवपाक तयार आहा तांचीच फक्त प्लाझ्मा बरोबर आसा. जे पेशंट्स तयार आसा तांचोच प्लाझ्मा घेवप शक्य जातलो. आतां पर्यंत जेंच्या कडेन आमी संपर्क केला अशें जवळपास ना म्हटलें जाल्यार
एक 50-60 पेशंट विलिंगली तयार जाले आपूण दुसऱ्या पेशंटा खातीर प्लाझ्मा दिवपाक तयार आसा. बाकीच्यां कडेन उलयल्या उपरांत ते रेडी जातले हाजी आमकां खात्री आसा, कारण बऱ्याच पेशंटाच्या संपर्कान आमी आसा. तांच्यांनी सांगल्या वी आर रेडी. ओके. आमी दोतोर पयलींच म्हणलें की गोंयांत सद्या थोड्योश्यो केसी वाडटा, तितले रिकवरी आमची स्पीड खूब बरी आसा. पूण जेन्ना भारताचो विचार करत जाल्यार भारतांत सद्या 61% वयर सर्वायवल रेट आसा, जी खंयच्या हेर देशाच्या तुलनेन खूब बरी आसा. त्या संदर्भात तुमचें मत आमी जाणा सोदता. आमी कंपॅरिजन बेस्ट ऑफ द इन्फ्रास्ट्रक्चर हे भारत देशात अवेलेबल आसा आनी माननीय पंतप्रधान मोदीजीन जे पयले स्टेप्स घेतले ताका लागून जो इन्फ्रास्ट्रक्चर गरजेचो आशिल्लो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळ्या राज्यांनी रेडी केलो आनी ताकाच लागून आज म्हणजे टेस्टिंगूय खूब मोठ्या प्रमाणात जाता आनी सिम्टोमॅटीक पेशंट्स हे त्या पद्दतीन ट्रिटूय जाता आनी द बेस्ट ऑफ द ट्रिटमेंट वीच इज अवेलेबल इन इंडिया. ओके. दोतोर, एक 2-4 दिसां पयलीं तुमी एक डिसिजन घेतलें की ज्या ज्या वाठारांतले थळावे आमदार आसा, मंत्री आसा, तांच्यांनी बसका घेवन लोकल थराचेर बसका घेवन जे प्रिपेर्डनेस आसा, जे कोरोना संदर्भात जे कितें चल्लां त्याचो आढावा घेवचो अशी तुमी सूचना केल्ली. ताच्या फाटल्यान तुमचें कितें मोटीव आसा? मुळात 12 तालुक्यांनी हेतून मोठ्या प्रमाणात अवेअरनेस जावप गरजेचें आशिल्लें. आज आमचो डेप्युटी कलेक्टर लेवलाचेर तो इन्चार्ज किंवा PI हेल्थ ऑफिसर हे आपल्या लेवलाचेर काम करताले, बट ती मेसेज सगळ्या लोकां पर्यंत वयतली आसत जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी शेअर करप गरजेचें आशिल्लें. म्हणून 12 तालुक्यांनी आमचे सगळे मंत्री त्या आमदारांक आपयले. थंयसर तांच्यांनी डेप्युटी कलेक्टर, PI, मागीर DYSP, इवन दो द SP आनी हेल्थ ऑफिसर ह्या सगळ्यांच्या बरोबर थंयसरलो पुराय तालुक्याचो नियाळ, म्हणजे तुझ्या तालुक्यात कितले पॉझिटिव्ह आसा, तुझ्या तालुक्यात क्वारंटायन सेंटर केला काय कितें, तुझ्या तालुक्यात कोविड सेंटर आसा काय कितें, तुमच्या कडेन कंटेनमेंट झोन कितले आसा, तुमच्या कडेन थ्रोट स्वॅब खंय काडले वता, तुमी टेस्टिंग खंय करता, तुमचे रिपोर्ट कशे येता. कदाचित कशें आसा, दीस इज अ न्यू पॅन्डमीक. म्हणजे ह्या पॅन्डमीक स्थितींतल्यान आमकां पूर्ण नियाळ म्हणजे सेंट्रली हेजो डेली नियाळ हांव घेता. पण हे घेता आसतना खंय तरी पयर म्हाका जेन्ना कळ्ळें की कोवीड हॉस्पिटलान कोवीड केअर सेंटरान जेवण लेट पावलें आसूं शकता, थंयसरलें जेवण टायमार पावलें, बट थंय दिवपी एटेंडंट हे कमी आशिल्ले. म्हणून जेन्ना आमच्या एकाच थंयसर आशिल्ल्या कावन्सिलरान म्हाका फोन केलो, हांवें दुसऱ्या दिसाच्यान लगेच रेक्टिफाय केलें. थंयसर एडिशनल तांकां जे हेल्पर जाय आशिल्ले ते एडिशनल हेल्पर दिले. हे सगळें करता आसतना आमी जर लोकलायज लेवलाचेर जर केलें जाल्यार आनीक बऱ्या रितीन जावपाक शकतलें. ताचो उद्देश आशिल्लो की पुलिसांनी मोठ्या पद्दतीन अवेअरनेस करपाक जाय. इनवॉल्वमेंट ऑफ ऑल, सगळ्यांचो इनवॉल्वमेंट जावपाक जाय. म्हणजे तांच्यांनी सोशल डिस्टन्सिंग पाळटा काय ना, मास्क वापरता काय ना, कोवीड केअर सेंटरांतली फॅसिलिटीज, म्हणजे आतां आमचे कलंगूट रेजिडन्सी हे कोवीड केअर सेंटर आसा, हेवटेन PHC शिरोडा हे कोवीड केअर सेंटर आसा. ह्या सगळ्याचेर जर आमच्या लोकल आमदारान एखादो फोन करून चवकशी केली जाल्यार सगळी सिस्टीम ही आनीक एक्टिवेट जाता, आनीक बऱ्या पद्दतीन कार्यरत उरता. तो कालूच तुमी एक मिटींग घेवन जे BLO सुद्दां आसा तांकां सुद्दां ह्या कामान एक म्हणजे हेल्थ ऑफिसर BLO आनी त्याच्या वयर डेप्युटी कलेक्टर असं काल तुमी आनी म्हणजे ताच्या फाटल्यान कितें मोटीव आसा? हय, जेन्ना एखादो आमी कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर करता तेन्ना आमचो मेन मनीस जो उरता म्हणजे त्या कंटेनमेंट झोनान सुद्दां BLO उरता. म्हणजे आमचो बूथ लेवल ऑफिसर जो इलेक्शनाक काम करता ताका स्पेसिफीक घरान घर खबर आसता, मनशान मनीस खबर आसता, त्या घरात कितले मनीस आसा हे ताका नक्की खबर आसा. म्हणून आमी जेन्ना एखादो कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर केलो आनी हाऊस नंबर दिलो काय ताका रोखडें कळटा त्या घरात कितले मनीस आसा हे तो जाणा, कारण तो लोकल. म्हणून आमी BLOची इनवॉल्वमेंट ही तातूंतल्यान केल्या. दुसरी गजाल, आमी कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर केलो काय असोच सोडून दिना. ताका लागपी कंटेनमेंट झोनान लागपी ड्राय राशन आसतलें, ताका बाकीचें कितें सामान लागता, मेडिसिन्स लागता, हे सगळें तेजी वेवस्था जी आसा ही थंय योग्य रित्या पावता काय ना हाजी काळजी तो BLO आसतलो किंवा मागीर आमच्या पंच सरपंच यांच्या मार्फत ती सगळी घेतली वता. ओके. दोतोर, तुमी खूब फावटी उल्लेख करतात, खूब फावटी विनंती करता की सेलेब्रेशन्स करचे न्ही, पार्ट्यो करचे न्ही, लग्नां चड लोकांक आफोवचे न्ही. तरी आसतना कांय लोक आजुनूय सेलेब्रेशन्स करता, पार्ट्यो सेलेब्रेट करता. अशा मनशांक, अशा लोकांक तुमचो संदेश कितें? म्हणजे आमी कितलेय फावटी जर सांगून लोकांक कळना जाल्यार म्हाका कळना. म्हणजे गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्टली रूल घातला की खंय तरी बाबा 50 लोकांच्या वयर म्हणजे लग्नाक लोक आफोवचे न्ही. तरी सुद्दां लोक आपले कार्ड डिस्ट्रिब्युशन करीत आसतात, लोकांक आफयत आसतात. शेवटी प्रत्येकाक दिसता आपल्याक चड लग्नाक लोक येवचे, साहजीक आसा दिसप. बट ह्या पॅन्डेमिकच्या स्थितींत आमी एक जाणून घेवपाक जाय, आमी चड लोकांक आफयता म्हणजे आमी रिस्क आहा पळय न्ही ही वाडयता. ताका लागून म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक म्हणणें आसा की जर आमकां चड लोकांक आफोवपाक जाय जाल्यार लग्न आतां दवरूं नाकात, मागीर केन्ना तरी दवरात. बर्थडे सेलेब्रेशन आसत जाल्यार अंदू तो करूं नाका, फुडल्या वर्सा खूब व्हडलो करात, फुडल्या वर्सा करपाक वेळ. मरण हें आमच्या हातांत ना
आनी तरी सुद्दां मरणांक आमी म्हणटा 20 लोकांनी वचून मरण करचें, बट चुकून लोक येता तांच्या घरा कडेन वता, बट एके कडेन तरी लोक चड लोक रावचे न्ही. म्हणजे साहजीक आसा, हांव समजूं शकता, कारण दुख्ख प्रसंग तेन्ना कोणी तरी थंय पावपाक जाय, बट तितूर सुद्दां आमी आपल्या जिवाची काळजी जी आसा ही घेवप खूब गरजेचें आसा. कारण एखाद्याच्या घरात वायट प्रसंग जाला, त्याच्या घरात सुद्दां परत कोरोना बाधित जावचो न्ही. बरोबर. म्हणून आपलो मास्क जो आसा कंटिन्युअसली बांदून वयचो. आमी एकामेकाक थंयसर हात दिवचे न्ही, आमी जाय जाल्यार पांयां पडचे, अशा पद्दतीचें सोशल डिस्टन्सींग सुद्दां सांबाळप हें खूब गरजेचें आसा. कारण त्या वायट आशिल्ल्या घरात आमी आनीक थंय दुयेंत दिवन वयचें न्ही, हो हेज्या फाटीमागचो उद्देश आसा. दोतोर, जेन्ना हो कोरोनाचो संसर्ग पुराय भारतभर पुराय संवसारभर पसरलो तेन्ना सुरवेक जनता कर्फ्यू जालो, ताच्या उपरांत सिरीज ऑफ लॉकडावन जाले, आतां अनलॉक आसा. मुखार लॉकडावन करपाचो कितें विचार आसा? म्हाका दिसता आतां अनलॉक 2 सुरू जाला. हय. जेन्ना मुळात माननीय पंतप्रधान हांच्यांनी जनता कर्फ्यू सांगलो, जनता कर्फ्यूच्या उपरांत आमी तो जनता कर्फ्यू एक्सटेंड केलो आनी रोखडेंच लॉकडावन सुरू जालें. बरोबर. तेन्ना लोकांचो खूब प्रेशर आशिल्लो की आतां लॉकडावन करूं नाकात, उगडें करात. आमी थोडोसो लोकां मदीं अवेरनेस जावचो आनी आनीकूय स्ट्रिक्टनेस येवचें म्हणून लॉकडावन करतले. पण आतां म्हाका दिसता जो लॉकडावन केल्लो, एक तर लोकां मदीं अवेरनेस आनी एड्युकेशन अबावट द कोरोना व्हायरस आनी कोविड-19 ह्या बद्दल क्रिएट जावपा खातीर केल्लो लॉकडावन आशिल्लो. आनी तें जेन्ना जितकें गोंयांत खरो म्हणजे ताजो फायदोच जालो. आमी मोठ्या प्रमाणात लॉकडावन केला त्या खातीर लोक खूब मोठ्या प्रमाणात अवेरूय जाल्ले आनी लोक थोडेशे भियोनूय आशिल्ले की कोरोना व्हायरस एकामेकाक जावचो न्ही म्हणून. पण आतां म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार पेशंट सगळ्या जाग्याचेर ना म्हटलें जाल्यार पेशंट जे आसा एक प्रत्येक तालुक्यांत आमकां खंय ना खंय तरी मेळटा. त्या खातीर आत्तां लॉकडावन करपाची गरज ना हें म्हाका दिसता. अनलॉक सुरू जाला कारण इकॉनॉमिकल एक्टिविटी चालू उरपाक जाय. कारण जो पर्यंत सगळ्यो इकॉनॉमिकल एक्टिविटी चलना तो पर्यंत सर्वायव जावंक शकना. म्हणून आमकां अनलॉक चालू दवरता आसतना आमी सगळें सोशल डिस्टन्सींग, मास्क वापरप, सॅनिटायझर वापरप हें कंपल्सरी करप आनी आपूण आपली काळजी कशी घेवप, आपल्या फॅमिलीची काळजी कशी घेवप हें गरजेचें आसा. आमच्या गोंयांत ट्युरिजम इंडस्ट्री सध्या सुरू जाल्ली आसा आनी अशा आमच्या गोंयांत येवपाक लोक तशे खूब उमळशिकेन वाट पळयतात. गोंयांत येवपी जे ट्युरिस्ट जे भविश्यान येवंक सोदता आनी गोंयांत बिझनेस चलोवपी, इंडस्ट्री चलोवपी बिझनेसमॅन हांकां तुमचो कितें संदेश? खरें म्हणजे टुरिजम रिलेटेड जे स्टेक होल्डर्स आसात, जावं तो टॅक्सीकार, जावं तो पायलट, जावं तो मागीर आपलो ग्रॉसरी आयटम सगळें एकान एक किंवा त्या खंयच्या तरी हॉटेल हितूर काम करपी आसतलो. हे आयज जर पळयत जाल्यार सगळे तशे गोंयकार आसा. फाटले 3 म्हयने सगळे टुरिजम कंप्लिटली स्टेक होल्डर्स हांचो बिझनस बंद आसा. ही इकॉनॉमिकल एक्टिविटी चालू जावपाक जाय आनी ताच्या खातीर वेवस्थीत SOP आमी स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर आसा तो फॉलो करून जर ट्युरिस्ट आयले आसत जाल्यार आमी वेलकम करपाक जाय. आयजूय बी गोंय राज्यांत येवपी प्रत्येकाक हो टेस्ट केलो, ताका कोवीड टेस्ट कंपल्सरी करची पडटा. ताका लागून ताका 2000 रुपीज फारीकूय करचे पडटा आनी ताका त्या टेस्टीचो रिपोर्ट येयसर म्हणजे वेटूय करचो पडटा. जरी तो हॉटेलाचेर आयलो जाल्यार ताका आपलो रिपोर्ट दुसरे दीस येयसर भायर भोंवपाक मेळना. कंटिन्युअसली तेजो फॉलोअप हे आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट, आमचे पुलीस डिपार्टमेंट सगळे जाण घेता. त्या खातीर आमी वेलकम करप गरजेचें आसा. कारण शेवटी आमकां इकॉनॉमिकल एक्टिविटी ही प्रमोट करप हें गरजेचें आसा. अच्छा दोतोर, सध्या भाजपातले एक आमदार सध्या कोवीड केअर सेंटरान आसा क्लाफासियो. सो त्यांच्या संदर्भात जे आमचे पळोवपी आसा तांचे हेल्थ स्टेटस कसो आसा त्या संदर्भात थोडेशें सांगात. आमचे आमदार हांचो हेल्थ हांव डेली दिसाक 2 फावटी आमचे कंटिन्युअसली ते इन्चार्ज डॉक्टर आसा तांच्या कडेन पर्सनली उलयता. तांच्या खातीर तांचे हेल्थ खूब इम्प्रूव जायत आसा. म्हणजे डे बाय डे त्यांची पयली 1-2 दीस मातशी प्रकृती त्यांची बिगडलेली, पण हेजो अर्थ खूब बिगडलेली अशें न्ही. कारण मातशी प्रकृती बिगडलेली, बट आज सुद्दां हांवें परत फॉलोअप करून घेतला. आज त्यांची प्रकृती खूब बरी आसा, ते खूब रिकवर जाता आनी म्हाका खात्री आसा तेंचे 1-3 दिसाच्या भितर की ते पूर्णता रिकवर जातले हें निश्चित आसा. अच्छा दोतोर, वता वता निमणो प्रश्न एक खास. जुलय म्हयनो शेवटाक गोंय विधानसभेचें अधिवेशन जावचेलें आसा आनी सध्या अनलॉकचो सिजन आसा. सो हे अधिवेशन जावचें काय ना जावचें हाचेर साबार चर्चा आसा. पूण सरकार ह्या गजाली कडेन खंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान पळयता? हेजेर भायर कितें चर्चा आसा ही वेगवेगळी आसा. बट मानाधीक स्पीकर मान्य श्री राजेश पाटणेकर हांच्यांनी ह्या विशयाचेर मिटिंगूय आपयल्ली, ऑल पार्टी मिटींग आशिल्ली.
त्या पार्टीन अपोजिशन लिडर बाब दिगंबर कामत, गोवा फॉरवर्डचे नेते बाब विजय सरदेसाय, MGPचे नेते बाब सुदीन ढवळीकर, राष्ट्रवादी बाब चर्चिल आल्लेमो, हांव आशिल्लो, सभापती उपसभापती बाब इजदोर आनी आमचो लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर माविन हे सगळे आशिल्ले. आनी मुळात प्रस्ताव हे सेशन एका दिसाचे घेवचे हो प्रस्ताव तसो विरोधी पक्ष आनी बाकी आमचो MGP सुदीन ढवळीकर बाब हांच्यांनी हो प्रस्ताव मांडलो आनी सगळ्यांनी ताका सपोर्टूय केलो. आमीय सपोर्ट केलो ताका. हो सरकाराचो अलोन फक्त प्रस्ताव नाशिल्लो की आमकां एका दिसाचें सेशन जाय अशें कांय नाशिल्लें. सगळ्यांनी मेळून घेतलेलो हो निर्णय आशिल्लो. आतां हो निर्णय कित्याक घेतलो? जेन्ना स्पिकरान तांच्या समोर सगळ्यांच्या समोर आपले पयले 5 मिनटाच्या भाशणांतल्यान तांच्यांनी सांगलें जरी सेशनाक 40 आमदार फक्त भितर बसता आसत 1,500 लोकांची इनवॉल्वमेंट एट अ टायम ही लेजिस्लेचरच्या त्या कंप्लिटली कॅम्पसान जाता. पुलीस आसतले, डिपार्टमेंटाचो स्टाफ आसतलो, पत्रकार आसतलो, आमदार आनी मंत्री यांचे स्टाफ आसतले, कमीत कमी 1,500 लोक त्या पुराय परिसरात येता. लोकांक दिसतना असेंब्ली म्हणजे 40 लोकांची असेंब्ली काय कितें हें दिसता. म्हणून म्हाका दिसता ह्या 1,500 लोकांच्या मदीं खंय तरी एखादो दुसरो जर पॉझिटिव्ह आयलो आनी आमचो कॉम्प्लेक्स हो कंप्लिटली AC कॉम्प्लेक्स आसा आनी खंयसरूय एखादो दुसरो जर पॉझिटिव्ह आयलो जाल्यार चुकून सगळ्या जाणांक हें इन्फेक्शन स्प्रेड जावंक शकता. मोठ्या प्रमाणात हें इन्फेक्शन सगळ्या पर्यंत पावूंक शकता. म्हणून सगळ्यांनी मेळोन हो निर्णय घेतलो आनी ताज्या उपरांत मानाधीक सभापती हांच्यांनी डिक्लेअर केलें की हें सेशन हें एका दिसाचें जातलें. हांव मुद्दामून कळपाक जाय म्हूण सांगता, म्हाजें जेन्ना फाटल्या वर्सा सगळ्यांत व्हडलें सेशन 21 दिसाचें दवर म्हणून सांगपी हांवूच मुख्यमंत्री आनी 21 दिसाचें सेशनूय बी फाटलें अधिवेशन जे फाटल्या वर्सा 21 दिसाचें सेशनूय बी योग्य रित्या जाल्लें. आज जर तें एका दिसाचें जाता आसत जाल्यार ह्या पॅन्डेमिका खातीर जाता. मानाधीक सभापती सगळ्यांच्या कन्सल्टेशनान घेतलेलो हो निर्णय आसा. तर हे आशिल्ले आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमच्या वांगडा मुद्दाम वेळ काडून हांगासर हाजीर रावले आनी थोडीशी आमच्या सांगाताक भासाभास केली. दोतोर तुमी हांगासर आयले मुद्दाम देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.